हांगा लायटी ज्यो आसात एकय लायट पेटना. ह्यो लायट पेटना लगभग 4 गोरवांनी हांगा बळी दिली. आमी सदां म्हणटा डबल इंजीन सरकार आनी उदरगत भरपूर प्रमाणात उदरगत चलता जाल्यार ही कसली उदरगत काळखाची. गोंयांत प्रगती जाता विकास जाता मात ताचो लाव कोणाक जाता असो प्रश्न गालजीबाग तळपण वाठारांतले लोक करतात. ह्या रस्त्यांचेर खंय गेले कांय दीस स्ट्रीट लायट्स बंद पडिल्ल्यो आसात. रातच्या वेळार दाट्ट काळखांत रस्तो लेगीत खंय दिसना. रहदारीक त्रास जाताच मात अपघात जावन 4 गोरवांनी खंय आपलो जीव गमयलो. अशे अपघात घडचे न्ही म्हूण संबंधीत प्रशासनान हाची दखल घेवन ताबडतोब हो स्ट्रीट लायटीचो प्रश्न सुटावो करचो म्हूण थळाव्या लोकांची मागणी आसा. हांव आसा मनोहर पर्रीकर बायपास आनीक हो गालजीबाग तो तळपण स्ट्रेच ह्या जाग्यार कितें जालां फाटले 5 ते 6 दीस जाले हांगा लायटी ज्यो आसात एकय लायट पेटना. ह्यो लायट पेटना लगभग 4 गोरवांनी हांगा बळी दिली. जाल्यार आमी सदां म्हणटा डबल इंजीन सरकार आनी उदरगत भरपूर प्रमाणात उदरगत चलता जाल्यार ही कसली उदरगत काळखाची. उजवाडाची उदरगत आमकां मेळना काळखाची उदरगत. आनी ह्या हेचो डबल इंजीन सरकाराचो फायदो कोणाक वता आमकां कांय मेळना हाचो फायदो. आज तुमी पळयला कितले दीस जाले कोणाचेर लक्ष ना. तर हांव एक विनंती करता हे कोण अधिकारी आसा तांचे कडेन जाता तितले बेगीन तुमी हे कितें प्रॉब्लेम कितें तो सॉल्व करता. कित्याक प्रत्येक फावट आमकां बॉम्ब मारपाक मजबूर करता. परत बॉम्ब मारता. हांगासर एक खांबो मोडलो 2 वर्सां जालीं ताचे कडेन 17,000 गेले पूण अजून खांबो मोडना. खांबो तसोच आसा जाल्यार हे पयशे गेले कोणाक. तर हाजेर हांव मागता सरकारा कडेन मागता हाजेर कारवाय करची आनी ताबडतोब न्याय दिवचो आनी ह्या लोकांक तुमी राह दिवची ह्या लायटी घालून. गोंयांत प्रोग्रेस जाता पूण एकूय प्रोग्रेस धड जायना. म्हणटात डबल इंजीन सरकार प्रोग्रेस मोठ्या प्रमाणात जाता पूण हाजो आस्वाद कोण घेता म्हणून कळना. काम खूब कडेन जालां पूण काम सबस्टँडर्ड जालां अशें म्हणून काही लोक सांगतात. भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हो 4 लेन रोड जाला चावडी टू माशें. ह्या रोडाक भितर लायटीच पेटतात पूण तो केबल घाला तो सबस्टँडर्डाक केबल घाला आनी तो मॅटरी कट जाला आनी तातूंत भितर दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण हो केबल आशिल्लो तो सगळो काडलो. मदीं झाडां घाली आनी सायडीच्यान केबल घालपाचें काम चालू आसा. आतां हो खंय शॉर्ट आसा कितें प्रॉब्लम आसा तो खबर ना. कन्सर्न ऑथॉरिटीन व्हडलेशें लक्ष घालिना आनी ताका लागून हांगा सगळो काळो गुप्प जाल्लो आसा आनी ताका लागून हांगा एक्सिडेंट जावन कोणी मरूंक शकता. तातूंत भितर गोरवांचो प्रॉब्लम मोठ्या प्रमाणात आसा. गोरवां जीं आसात ती गोरवां लोकांक प्रॉब्लम करपाक लागल्यात आनी आतां ती पळय लायट आयल्या यूज करता पळोवन लायटी बी आयली पूण थोडे कडेन लायट पेटटा थोडे कडेन लायट पेटनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आनी एक्झॅक्ट प्रॉब्लम कितें आसा तो सोदून काडचो. केबल जर गेला जाल्यार केबल बी दुसरो घालचो आनी लोकांक राहत दिवची. कारण 1 वर लायट उरता 5 वर लायट उरना ताका लागून लोक एक कडेन नाराज जाल्यात आनी तुमी बेजारल्या तुमी. आनी लोक आतां अशी म्हणपाक लागल्यात की जर असोच जर प्रोग्रेस मुखार जायत रावतलो जाल्यार आमकां प्रोग्रेस नाका रे बाबा अशी लोकांनी परिस्थिती आयल्या. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकर काणकोण.